बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. तुमकां समेस्तांक भोव अपूर्व असो भागी सोम्याचो दीस हांव मागतां. आज सोम्याच्या स्नानाची परब. आज जनान दिवस आचरशिता जफलॉन सिक्वेरा ताणे. तशेंच सर जनान दिवस आचरशितल्यांक भागी जनान दिवस आनी देवाचे आशिर्वाद आमी मागता. काजारोचो वार्षिक दिवस आचरशितात ॲग्नेलो आनी लविना रेबेरो चकाला अंधेरी मीरा रोड. फ्रांसीस आनी आयडा फेर्नांडीस. 16th wedding anniversary of Jeevan and Jasmine D'Souza, Ireland. Alston and Shiny Pinto, Dubai. 25th wedding anniversary of Lawrence and Shanti Carvalho, Dubai. तुमकां तुमच्या काजारी जिवितांत कुटुंबा जिवितांत देवाचे विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. देवाक अर्घ आनी होगलाब दितात. विलियम डॅफ्नी लोबो, उद्यावर. शांती नोरोना, कुवेट. But in honor of Divine Mercy by Julie David Rodriguez, Marolu, Andheri East. Agnel, Santa Cruz. Derek and Shalini D'Souza, BJ. Irene De Silva, Udyavara. Romeus D'Souza, Mangalore. Robert Cardin and family, Nasik. Mervyn De Silva, Ferrar. Lancia D'Souza, Ferrar. Mother, in honor of Mother Mary by Fiona D'Souza, Andheri. Thanksgiving for safe journey of Praveen Pinto, Falnir. Lina Norona. तशेंच जायते जाणें अजापां विजमितां आनी अद्भुतां तांच्या जिवितांत अनुभव केल्यांत पिडा गूण जाल्या, कश्ट हळू जाल्यात, परिहार मेळ्ळा तांच्या समस्यांक. तांचे सांगाता मेळोन देवाक अर्घ आनी होगलाब दिवया. अर्घ आनी होगलाब तुका समिया जेजू. अर्घ आनी होगलाब तुका समिया जेजू. सर त्या समापासत आमी मागया फॉर द गुड हेल्थ ऑफ जॅनिस सुआरेस, सांताकट्टे. स्पीडी रिकवरी ऑफ वियागुलम, मुंबई. फॉर द गुड हेल्थ ऑफ मार्सेल डिसोजा, मुडीपू, बरी भलायकी. ॲरन मेनेजेस, दहिसर, मुंबई. वियागुलम, नादार, मांडू, मुंबई. फॉर द स्पीडी रिकवरी ऑफ सेरा मोरास फ्रॉम स्टमक कॅन्सर, निड्डोळीची. Healing of back, hip and body pain by Pamela Rebello, Panji, Goa. Titus Dantis, Nerol, Mumbai, for speedy recovery from all sicknesses. Sir पिडेस्ता पसत आनी कश्टांतल्यान पसत आनी गरजे वता पसत मागया. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या, आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. सर सरलेल्या मालकेडान पसत आमी मागया. फॉर द सोल ऑफ वेरोनिका पिरेरा, सांता क्रूज. पिलगतुंतल्या आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा, कुवेट. देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा, निर्मार्गा. कुटुंबांत सरलेल्या मालकाडांचो उडास करता विलियम डॅफ्नी लोबो, केम्मण्णू. देवादीन जॉयस पायस, बेंदूर. देवादीन जाल्ल्या डिसोजा केल्या कुटुंबांतलो उडास करता ऑस्वर्ल्ड डिसोजा, फजीर. देवादीन जॉन डिसोजा, बेलतंगाडी. 10व्या वर्साचो मरणाचो वार्षिक दिवस लुईस जान्स, विजयनगरा, बेंगलोर. 5th डेथ एनिवर्सरी जुडीथ मस्करेनस, मँगलोर. देवादीन रॉबर्ट डिसोजा. हप्त्याचो मरणाचो उडास देवादीन सुरेश नवाडा, कल्याणपूर, पावंजे. देवादीन संतान रोड्रिगस, 25th डेथ एनिवर्सरी, कावूर. देवादीन तेरेसा रोड्रिगस, कावूर, 1st डेथ एनिवर्सरी. देवादीन फ्रेडरिक मोंत डिसोजा, कुलशेखर. देवादीन रोजी करवालो, बार्देस, गोवा. देवादीन अगस्टीन आनी मेरी डिसोजा, ताणे. देवादीन ॲलिस लुडोविना डिसोजा, ताणे. पुलगतुंत आत्म्याचो उडास करता ग्रेसी क्रास्तो अँड कुटुंब, ताणे. देवादीन एल्विस पास्कल आनी एलिझा मोंतेरो, उद्यावर. पुलगतुंत आत्म्याचो उडास करता नेल्सन मोरास, निड्डोळी. देवादीन वलेरियन इनास डिसोजा, अंधेरी. देवादीन मॅक्सिम आनी वलेरियन डिसोजा, उळ्ळाळ, मँगलोर. सर सरलेल्या मालकेडान पासत मागया. ससनाचो विशय दी तांकां येसोम्या. निरंतर प्रकाशांचेर फांगो दी आनी समाधानेन ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरलेल्या समेस बावर तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दीत. आमेन. सोने दिनों गीता मुखांतली प्रवेश गीतान गावल्या. गीत नंबर ये 52 540. संतोषान बडबुल्लासा सोम्या तुझे समोर आयल्या, बलिदान कालच्या काळसा
सौम्या तुका भेटयता. पोवी स्नानात आमकां नवें रचन केलां. पोवी सभेत आमकां नवें मिसांव दिलां. तुज्या उपकारा करगा पाटयता. तुजी दया आमचे देव म्हूण मागता. उतराय कोंकत्रेता. जेवणाक तुज्या आमी भाग घेता. संतोषान बळबुल्लासान सौम्या तुजे समोर आयल्या. बलिदान करत्या काळजा धन्य तुका भेटयता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तदय मुगाळ भावना आनी भयणीनो, आज आमी सुम्या जेजूच्या स्नानाची परब आचरण करता. सुम्या जेजून पवित्र स्नान घेतलें आमचे खातीर आनी ह्या पवित्र स्नाना मुखांतर ताणें घेतलेल्या पवित्र स्नाना मुखांतर आमकां पवित्र सक्रामेंत पवित्र स्नानाचो आमकां दिलो आनी आमकां नवी रचना ताणें केली. आमकां एक नवें जिवीत मेळ्ळें. थंयच आमी आयच्या प्रवेश गितांत गायलें. पवित्र स्नान आमकां नव्यान रचन केलाय, नवें मिसांव दिलाय, आमची दया केल्याय. देखून तुका आमी अर्गां दिता म्हणून आज आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो उडास काडया. त्यो बसावण्यो आमी केल्ल्यो त्योय आमी मतीक हाडया आनी देवाच्या वर्त्या कृपे खातीर, दये खातीर ताका अर्गां दिवया. ह्या बलिदानांत आमच्या पवित्र स्नानाची आमी प्रशंसा करया. एक नवें जिवीत आमकां मेळ्ळां, संतोश पावया आनी त्या सुवें ह्या कृपेंत एक नवें जिवीत जियोंक सुम्याचो आदार कृपा मागया. ही घडी बोर आमचे दोळे आमी दांपया. हे बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां तयार करया. सबार पोटी आमची ही कृपा, एक नवें जिवीत आमी जिवूं ना. कृपाय आमी होगडायिल्ली आसा, अस्कत आमी सुकल्या. हरी एक आमची पातकां वळखोन सुम्या लागचें आनी एकामेका लागचें बक्षाने मागोन सांगता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडो अपराध. ह्या बसत घेवन सदां संकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकूळट कर. सौम्या काकूळट कर. क्रिस्ता काकूळट कर. क्रिस्ता काकूळट कर. सौम्या काकूळट कर. सौम्या काकूळट कर. महिमा देवा कुसर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राय. सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाकंता. सौम्या
जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत तू बापाच्या भुजल्यार बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रात्म्या संगाती देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया सर्वपदवीधर आणि ससनाच्या देवा जॉर्दान न्हंयेंत जेजून स्नान घेतले पवित्र आत्मो ताचेर देवलो आनी तो तुजो आपुरबायचो पूत म्हूण तुवें सभे मुखार परगटले उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मल्ल्या आनी तुवें आपणायल्ल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगान ती रावोंक कृपा दी हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. इसाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. बुजवण दिया म्हज्या परजेक बुजवण दिया म्हणटा तुमचो देव. जेरुसलेमाच्या काळजा कडेन उलया आनी तिका परगट करा. तिच्या साखरेचे दीस संपले, तिच्या अपराधाचें फारीकपण दिवन जालें. सगळ्या तिच्या पातकांक सर्वेस्पराच्या हातांतली दोडी ख्यास्त तिणें भोगली. एक ताळो बोब मारता. आरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. हरी एक फालकें भरोन येवं दी. हरी एक पर्वत आनी दोंगर समातळ जावं दी. उंच सकल सुवात सपाट जावं दी. फोंड फोंडकुलांनी आसलेलो जागो मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली आनी अख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसतली. कित्याक सर्वेस्पराचें तोंड उलयलां. सियोनाक बरी खबर हाडटल्या दुता उंच पर्वताचेर सोडून वच. जेरुसलेमाक बरी खबर हाडटल्या दुता व्हडल्या ताळ्यान बोब मार. भिरांती विणे बोब मार आनी जुदाच्या शारांक सांग, हांगा आसा तुजो देव. पळय, सर्वेस्पर आपल्या पदवेन येता. आपल्या बळिश्ठ बावळ्यान तो अधिकार चलयता. ताचें इनाम ताचें सवें आसा. ताच्या जैताचें फळ ताचे फुडल्यान वेता. एका गोवळ्या भाशेन तो आपल्या हिंडाक सरयता. आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता. आपल्या हरत्या लागीं धरून तांकां तो व्हरता आनी दूद दितल्या बकऱ्यांक जागृतायेन सोलोवन व्हरता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावा तासो एकल्या सोमात व्हड वैभव. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावा तासो एकल्या सोमात व्हड वैभव. सर्वेस्परा म्हज्या देवा कितलो तूं बरतो. महिमेन आनी वैभवान भरलोलो. प्रकाश बरीत मानता नेसलोलो. माटवा भशेन आकाश तूं उखल धरता. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावा तासो एकल्या सोमात व्हड वैभव. कितली विचित्र तुजी कर्तुवां सर्वेस्परा. सगळीं ती जानवान तुवें केल्या. तुज्या रसनांनी पितूम सगळी भरपूर भरल्या. आपले कितलो विशाल तो दर्यो तांतून वसतात लेखमीत ना तितल्यो ल्हान आनी व्हड जिवी.
ज्या सर्वेस पराक नावा तासो एकल्या सोमात व्हड वैभव. सांत पावलान तेताक बरयल्या पत्रांतले वाचप. मोगाच्या भावा, सगळ्या मनशा कुलाक ताराक हाडशाक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या. सर अधर्म आनी संवसारी आशा सानून ह्या संवसारांत मितेन आनी नितीन आनी भक्तीन जियोंक आनी आमच्या वर्त्या देवाच्या आनी सोडूनदार जेजू क्रिस्ताच्या महिमे भरीत येण्याक बागी बरवशाक वाट पळोवन रावूंक ती कृपा आमकां शिकयता. आपणाक आसताना आमचे पासून बलिदान कसो भेटोवन दिलो, सर कोटेपणांतली आमकां सोडूंचे खातीर आनी आपणाक मानवता आनी बऱ्यो करून आदारूंक उर्बेत तसले एक परजा विंगड घेवन दवरचे खातीर ताणें हें केलें. पूण देव आमच्या सोडूंदाचे बरें मन आनी थायलाय संवसारांत प्रत्यक्ष जाल्लीच ताणें आमकां सुटका दिली. आमचीच केल्ली बऱ्या करण्या वरवीं न्हय, बगार आपणे काकुलतीन ताणें आमची सोडवण केली. ही सोडवण पुनः जन्माच्या स्थाना मारिफात आनी पवित्र आत्मा दिता तो नव्या व्यक्तित्वा मारिफात ताणें आमकां फावो केली. हो पवित्र आत्मा आमच्या सोडूनदार जेजू क्रिस्ता मुखांतर ताणें आमचे दोदोशी मापान धरला. अशें ताचे कृपे वयर पवित्र जावंक आनी बरवशा वयर ससनाचे जिणेक दायज जावंक आमकां फावो जाता. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, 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 Alleluia. मुझे प्राशक्तिवंत एकलो येवपाचो आसा मुनालो जुवा. तो तुमकां पवित्रात्म्यान आनी उज्यान पविस्नान दितलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. लुका फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. लोकांचो अत्रेक आतां वाडोवन येतालो आनी जुवा उंच कांय क्रिस्त गाय म्हूण हर एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो. त्या पासून जुवांव सगळ्यांक सांगी लागलो, हांव तुमकां स्नान दितां उदकान, पूण म्हजे प्रास सक्तेवंत एकलो येवचो आसा. ताच्या वाणांचो बांद सोडोवंक सयत हांव योग्य न्हय. तो तुमकां पवित्रत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्थान दितलो. लोक सगळो स्थान घेतलो. जेजूय स्थान घेवन मागण्यार आसतना आकाश उक्तो जालो आनी पवित्रत्मो दैहीक रुपी ताचे एक पारव्या बरी ताचेर देवलो. तेदवा आकाशांतावन आयलो एक ताळो. तूं म्हजो पूत, म्हजो मोगासो, तूं म्हाका भोव चड मानवालाय. देवाचे उतर हे. वाकले तुका क्रिस्ता. क्रिस्तदय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, कोरिंदरांचे दुसरें पत्र अवस्वर 5:17 वोळ. 2 Corinthians 5:17 देवाचें उतर म्हणटा, जो कोण क्रिस्ता थंय जियेता तर तो एक नवी रचना, पोरणे तें गेलें
सगळें नवें जालां. जो कोण क्रिस्ता सुवेंची येता तो एक नवी रचना जाता, पोरणे वेता, सगळें नवें जाता. देखून आयचो संदेश आज सुमयाच्या स्नानाची परब आमी आचरण करता आसतना जेजूच्या पवित्र स्नाना मुखांतर आमी नवीं मनशां जाल्या, आमचें तें एक नवें जिवीत आमकां मेळ्ळां, नव्यान आमी रचन जाल्या म्हणून. कन्नडांत एक गीत आमी गावचें आसा. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ, ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು जय जयावे. जेजू तेंची येतना आमकां जैत एक नवें जिवीत आनी ताच्या स्नान मुखांतर आमी नवीं मनशां जाल्या. देखून पयलें सवाल आमी आज विचारचें, 2-3 सवालां आमी करीचे. आज जेजूच्या स्नानाची परब आमी आचरण करता आसतना पयलें, जेजून पवित्र स्नान कित्याक घेतलें? तें जुवांव लागचें जेजून पवित्र स्नान कित्याक घेतलें? माथेव सुवांजलावस्वर 3:13 तावन 15 वळ देवाचें उदर आमकां सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 3:13-15 तो वळ जेजू जुवांव लागचें स्नान घेवचे खातीर गलिलेया तावन योर्दान न्हंय तडीक आयलो. पूण जुवांवन ताका आडावंक पळयलें. पळया, जुवांव जेजूक आडावंक पळयता आनी तो कितें म्हणटा? हांवें तुजे लागचें स्नान घे जंय आसता, तूं म्हजे लागीं येताय गी म्हळें ताणें. जुवांवन म्हळें, हांवें तुजे कडचें घे जंय, पूण तूंच म्हजे दर्शन आयलाय. पूण जेजू कितें म्हणटा? जेजू म्हणटा, जेजून ताका जाप दिली. देवाचें उतर आमकां सांगता, आतां सद्याक हें तशेंच आसूं, कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता तें सकड आमी जारी करूंक फावो. ही देवाची कुशी. देखून ह्या वरवीं देव कुशी व्हरता तें आमी जारी करूंक फावो म्हणटा जेजू. आनी तितल्यार जुवांव ओंपता, तो काबूल जालो आनी जेजू जुवांव कडचें स्नान घेता. पूण तुमी जाणात की जुवांवचें स्नान पवित्र पुस्तकांत 3 पवित्र स्नान आसात. एक जुवांवचें, एक जेजूचें आनी एक शिसांचें. आनी 3 पवित्र स्नानां वा तीं स्नानां विंगड जावन आसात. आतां जुवांवचें पवित्र स्नान जेजू घेता जाल्यार आनी तें देवाच्या कुशे प्रकार जेजू म्हणटा, देवाची कुशी ती कित्याक घेता? कित्याक जेजू घेता? जुवांवचें पवित्र स्नान कित्याक आसलें? जुवांवचें पवित्र स्नान रिपेंटन्स म्हळ्यार जिणी बदलूनचे खातीर, पातकांच्या बुकसाण्या खातीर तें आसलें. जुवांवचें आमी वाचता लुकाचो वंजलावस्वर 3:3 वळ. तो योर्दान न्हंय भोंवतीच्या सर प्रदेशांनी भोंवन जुवांव लोकांन मन बदलूनशाक स्नान घे जंय आनी पातकाचें बक्सने जोडी जंय म्हूण परगट करूंक लागलो. पळया, मन बदलून पातकाच्या बक्सन्या खातीर इंग्लिशान म्हणटा हांव फॉर रिपेंटन्स. तर जेजू थंय पाताक आसलें गी ना. जेजू आमचे बरी मनीस जालो, तुजे बरी म्हजे बरी ताणें कूड घेतली वय, पूण एक्सेप्ट sin पाताक ना. तर जेजू थंय पाताक ना जाल्यार ताणें कित्याक जुवांव कडचें स्नान घे जंय? आनी आमी वाचलें तें देवाच्या कुशे प्रकार म्हणून जेजू आमी जाणा जुवांवस म्हणटा. जुवांवच्या वंजलावस्वर 1:20-9 पळया, देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. जेजू पाताक काडूंक आयिल्लो, ताचें थंय पाताक ना, पूण तो जुवांव कडचें पातकांच्या बक्सन्या खातीर वा जिणी बदलूनचे खातीर हें पवित्र स्नान आसलें. तो घेता जाल्यार आमी समजता जेजू ही आयडेंटिफायज हिमसेल्फ विथ अस. आमचे सवें तो ताकाच एक करता. वा आमी वाचता कोरिंथीयांचें 2 पत्र आवस्वर 5:20-1 जेजू कलतो जाता, देवाची कुशी जारी करता, देवाची मांडावळ तो जारी करता, विधेयी जाता. आनी कोरिंथीयांच्या 2 पत्रांत आवस्वर 5:20-1 म्हणटा, पातकाचें खत नातलेल्याक देवान आमचे पासत पातकाचें बलिदान केलें. अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचें नितीवनपण जोडलेली परजा जायशी केली. जेजू पवित्र स्नान ताचे खातीर घेना, जेजू पवित्र स्नान आमचे खातीर घेता.
ताचे थंय पाताक ना पूण तो देवस जेजूक एक पाताक जायसो करता. गॉड मेक्स हिम इनटू अ सन म्हणटा हें देवाचें उतर. पाताक वळख नासल्या वा कळीत नासलेल्याक देव पाताक करता. आनी जेजू पवित्रान आमचे खातीर आमचीं पातकां काडचे खातीर घेता. आनी ही देवाची खुशी जावन आसली. देखून तो पयलो विशय जेजू तुजे खातीर म्हजे खातीर आमा पातक्यां खातीर तो पवित्रान घेता. आनी आतां जेजू जुवांव कडचें पवित्रान घेता जाल्यार त्या उदकान तो देंवता तें उदक जेजूक नितळ करिना पूण जेजूस तें उदक नितळ करता. आनी हें आमी समजूचें. Jesus purifies the water. वा त्या उदकाक जेजू सकत दिता. कसली सकत? देखून आमी म्हणचें जेजू पवित्रान घेता आनी जेजू पवित्र सक्रामेंत घडता. बावतिस्माचो सक्रामेंत घडता. तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर. जेजूक तें उदक नितळ करिना पूण जेजूस तें उदक नितळ करता. त्या उदकाक पवित्र करची सकत दिता. देखून बावतिस्मांत उदक वतात. उदक एक गुर्तू. उदक वतून सांगतात हांव तुका पवित्रान दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी म्हणून. उदक तेल मस्त सांगतात बावतिस्मान. वात आसा आनी धवें वस्तूर दितात आनी एक नवें जिवीत आमकां मेळटा. आनी हो सक्रामेंत जेजून घडलो आमी संतोश पावया. एक ह्या खातीर जेजू पवित्रान घेता ताचे पातकां खातीर न्हय आमच्या पातकां खातीर वा हो सक्रामेंत घडचे खातीर. आनी दुसरें जेजून पवित्रान घेतना कितें जालें? जेजून पवित्रान घेतना आज आमी आयच्या वांजेलांत आयकलें लुकाचो वांजेलावस्वर 3:20 आनी 20:2 वळ. आकाश उक्तो जालो, सर्ग उक्तो जालो. जेजू पवित्रान घेता. पवित्र आत्मो दैहीक रुपी हांगासर बरयलां लोकां दैहीक रुपी फिजिकल फॉर्म एक पारव्या बरी देवन आयलो आनी आकाशांत हांव एक ताळो आयकलो. पळया तिनी तेगी जण थंयसर हजर आसा. जेजू पवित्रान घेता, पवित्र आत्मो देवन येता आनी बाप उलयता. जेजू बाप आनी पवित्र आत्मो त्रिएक देव थंयसर हजर आसा जेजू पवित्रान घेता आसतना. आनी आमच्या पवित्रानांत त्रिएक देव खंडीत हजर आसा. पूण हांगासर आमी समजता जेजू पवित्रान घेतना एक स्वप्रगटणी जाता. पयले परच्या आयतारा आमी फेस्त आचरण केलें. खंयचें? एपिफनी. एपिफनी म्हळ्यार जेजू सगळ्या मनशां कडेन असो सोमी म्हणून परगट करचें तसलें फेस्त आनी ताका आमी सेकंड क्रिसमस म्हणटा. पूण आयचें जेजूच्या स्नानाची परब आमी म्हणयत सेकंड एपिफनी. तें दुसरें स्वप्रगटणी हांगासर. कसली? बाप पूत पवित्र आत्मो तेगी जण हजर जातात जेजू पवित्रान घेता आसतना. त्रिएक देव. देखून त्रिएक देव हो रचनेच्या सुरवेर हजर आसलो. उत्पत्ती ग्रंथान आमी जाणाव देव सगळें रचता म्हणून. ही पृथ्वी निराकार आसली, अंधकार आसलो आनी हो त्रिएक देव सगळें रचता. सगळें रचून आखरेक मनशाक रचता. मनशाक रचतना त्रिएक देव हजर आसा. बाप उतर धाडटा, उतर वड आनी पवित्र आत्मो सक्कड करता. आनी हांगासर नव्यान जल्मतना पवित्र स्नानान त्रिएक देव परत हजर आसा. नवी रचना आमकां करता. देखून ही स्वप्रगटणी जेजूच्या पवित्र स्नानांत वा ताच्या स्नाना वेळार जाली, आमच्याय स्नाना वेळार जाता. देखून जेजून पवित्र स्नान कित्याक घेतलें आनी त्या पवित्र स्नाना वेळार कितें जालें तें आमी समजता. आतां तिसरें आनी एक विशय. आनी आज हांवें म्हळें आमच्या पवित्र स्नानाचो आमी उडास करी जाय. जेजून पवित्र स्नानान काल्या घेतलें आनी ताचें तें तो घेतना कितें जालें हे सक्कड थोडो आमी नियाळ केलो. आतां आमच्या पवित्र स्नानान कितें जालां वा आमच्या पवित्र स्नानाचो आमी उडास कित्याक काडचे? आमी जल्मा दिवस आचरण करता, सगळां करता. न्ही आजकाल कोणी जल्मा दिवस आचरण करिनातली नात. पूण कोणी पवित्र स्नानाचो दीस आचरण करतात गी. पवित्र स्नान केदोळा मेळुल्लो म्हणून आमकां गोत्ता आसा गी. सबारपुटी आमकां गोत्तू ना. खंयच्या वर्सा खंयचो दीस आनी ह्या पवित्र स्नानाची आमी प्रशंसा केल्या गी.
म्हाकाय उडास ना खंडीत, पूण एक फावटी जेजूच्या पवित्र स्नानाच्या बेस्ता वेळार एका फंक्शनाक हांव गेल्लो उडासा. आनी म्हाका आमकां पवित्र स्नानान दिल्लीं नांवां भोव अपुरबायेचीं आनी बरीं नांवां आमी दिवचे. असलें तसलें आज मॉडर्न मस्त जाणां नांवां करती ना, पूण ही नांवां कितलीं अपुरबायेचीं आनी ती नांवां कसलीं आसा जंय जर आमी पवित्र स्नान कितें म्हूण समजोलें हांव तर बरीं नांवां आसा आमच्या भुरग्यांक, आनी त्या नांवान आमी वळखता आनी त्या नांवान ती ससनाच्या ससनाक वळखूंक आसतलें उपरांत. देखून एक बरीं नांवां वो पवित्र स्नान आमी आचरण करी जाय, पवित्र स्नानाची प्रशंसा करी जाय. आनी हांवें म्हळें म्हाका पवित्र स्नानान म्हाका दिल्लें नांव कोत्ता. म्हज्या पप्पाक आनी मम्माक एक नांव जाय आसलें गे, आनी म्हज्या पोदोर मोदोरनीक आनी एक नांव जाय आसलें गे. आनी म्हजो आब आसा तो 31st सरलो. 31 म्हळ्यार ह्या वर्सांनी एका वर्सा 31 डिसेंबराक, आनी एका तारीखेर मरी मायचे ती मदर ऑफ गॉड त्या दिसा ताचें मोर्न केलें. मस्त वर्सां 90 वर्सां चिल्लर तो जियेल्लो. आनी त्या आबाक म्हज्या मम्मीच्या पप्पाक तो आब मॅटर्नल फादर ताका आनी एक नांव दिवंक जाय आसलें गे म्हाका. देखून पाद्रा पार्शनी ते गाय पप्पा मम्मी आनी म्हजो आब आनी पोदोर मोदोर 3 नांवां व्हरतना पाद्रापान म्हळें गे तुमी झगडचे नाका, 3 नांवां दिया म्हण. आनी देखून म्हाका पवित्र स्नानान 3 नांवां आसात. आज म्हजें नांव सदांच वळखतात अनिल किरण फेर्नांडीस म्हणून, पूण बावतिजमाची सर्टिफिकेट काडली जाल्यार थंयसर 3 नांवां आसात, अनिल फ्रांसीस किरण फेर्नांडीस म्हणून. सो येदें व्हडलें नांव खाल्याक म्हाका दिलां. आनी हांव सबारपूड हें चिंतूंक पडलो म्हज्या जिवितान, म्हाका एक व्हडलें नांव दिलां. आज काल थंय व्हडलीं नांवां कोणी दिनात, ल्हानशें. आनी तेंच ऑफिशियल इस्कॉलांत आनी उपरांत पासपोर्टार वा आमच्या डॉक्युमेंटांनी आसा जंय देखून घुसपट जावन नजो म्हणून ल्हानशीं मोटवीं नांवां दितात. पूण त्या काळार आमकां सांतांची आनी दिवची आसलीं बरीं नांवां आमी दिवचे तें गरज. आनी हें काल्याक दिलां. देखून जेजूच्या पवित्र स्नानाच्या परबे दिसा एका फंक्शनाक गेल्ले दळा एक गेम केलो ताणें. आनी तें गेम करतना थंयसर एकल्यान ते एमसीन विचारलें कोणाचें नांव लंब आसा त्या नांवान 6 अक्षरां आसात ताका प्रायज म्हणून. त्या दिसा म्हाका प्रायज मेळ्ळें. अनिल फ्रांसीस किरण फेर्नांडीस म्हणटना 25 लेटर्स तांतू 25 लेटर्स ते मात्र. पूण मोगाळ भवा आनी भयणी हांवें कित्याक उल्लेख केलो गी म्हळ्यार आमचे पवित्र स्नानाची नांवां भोव अपुरबायेचीं ती गरज. आनी पवित्र स्नानाचो उडास काडचो, पवित्र स्नानाची प्रशंसा करची गरज. आज जेजूच्या पवित्र स्नानाच्या परबे दिसा हें आमी करी जाय. जेजून कित्याक स्नान घेतलें आनी ताचें तें कितें जालें तें आमचें तें जालां म्हणून आमी वळख जाय. कितें जालां आमी जल्मा दिवस महादाचरण केल्यार पावना. आतां आमकां उडास येत जाल्यार तुमकां सोदून काडूंक जाय जाल्यार पवित्र स्नानाचो दीस खंयचो म्हणून सोदून काडा आनी आचरण करा. पवित्र स्नानाची प्रशंसा करा आनी त्या दिसा बरें करून मागा, कुरपा जोडा. आनी आयच्या दिसा आमी करयेत जेजूच्या पवित्र स्नानाच्या परबे दिसा. कित्याक म्हळ्यार पवित्र स्नान कितें करता प्रशंसा करी जाय. एका पाप साहेबान येवजीन 4थ्यान सुमार शतमाना आदीं सांगिल्लें खंय पवित्र स्नान 6 सक्रामेंता पैकी प्रथम स्नान घेता. इट टेक्स दी फर्स्ट प्लेस. कित्याक हो संस्कार आमकां आत्मीक जिणयेचें दार. आत्मीक जिणी पवित्र स्नाना मुखांतर सुरू जाता. देखून पोरच्या दिसा वर्दीच्या दिसा हांगासर वड धाडली आमच्या दोगांय येसवडीच्या ह्या दियोकोनाक. पोर 5 तारीखेर हांगासर वड जाली. बिस्पान शर्मा दितना हो उल्लेख केलो. हांवें रितीरेर सांगचें आसलें एका भुरग्याक पवित्र स्नान घेवंक इगर्जेक व्हरता आमी सिटी सेंटर बिग बाजाराक आनी खंयी व्हरना. पवित्र स्नान खंयी मेळना. पवित्र स्नान मेळचें इगर्जेंत आनी इगर्जेक व्हरच्या पयलें त्या भुरग्याक भितर व्हरच्या पयलें दारवंता कडेन तांणी व्हरचें. भितर हाडूंक ना. भितर हाडचो संकेत कितें तें आत्मीक जिणी थंयसर सुरू जाता पवित्र स्नाना मुखार. देखून पयलें थंय दारवंता कडेन पावय बापय पोदोर मोदोर कोण आसा त्या भुरग्याक हाडटात. आमकां तशेंच व्हेल्लें 30-40 दिसांची 2 सवालां थंयसर करता. 2 वा 3. पयलें सवाल तुमी ह्या भुरग्याक कितें नांव दितात म्हणून. ओके नांव एक बरें दिवचें. दुसरें ह्या भुरग्याक तुमी कितें मागतात. आनी पोर विस्पान तो उल्लेख केलो शर्मावार कितें मागतात म्हणटना सराव जाप दिवची आसा पवित्र स्नान. पूण थंयसर 3 जापी आसात.
नेक्स्ट पडी तुमी खंय पवित्र स्नानाक कोणी भुरग्याक दिवचें आसतलें पदराप वा कोणी मणियारी बूक काडटना तो बूक काडून घेवन पळया. 3 जापी, एक सादारण जाप पवित्र स्नान, दुसरी वर्ती जाप जावन आसा ह्या भुरग्याक भावार्थ मागता हांव, फेथ. देखून भावार्थी जिवीत थंयसर सुरू जाता. आत्मीक जिवीतचें जिणेचें दार म्हणचें देखून पवित्र स्नान. एक आत्मीक जिवीत सुरू जाता आनी तो पापसाहेब एवजीन चवथो म्हणटा हाचे वरवीं आमी पवित्र सभेन क्रिस्ताचे सांदे जाता. आतां जेजूच्या पवित्र स्नाना वेळार कितें जालां तें आमचें थंय जाता. 3 संगती आमी आयकल्यो आयच्या वांजलान. पळया 3 संगती. सर्ग आकाश उक्तो जालो फर्स्ट. दुसरें पवित्र आत्मो देवून आयलो. दुसरें. तिसरें बापाचो ताळो आकाशांत हांव एक ताळो ओ म्हजो मोगाचो पूत. पयल्यान लुकाचो वांजला वचवर 3 20 आनी 1 20 आनी 2 वळा आकाश उक्तो जालो म्हळ्यार कालें पवित्र स्नाना मुखांतर आमकां सर्ग उक्तो जाला. देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें तिताक बरयल्ल्या पत्रांत आमी सर्गाक वचोंक सगळें आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं जायना, पूण तें दार देवान उक्तें गेलां जेजू मुखान सर्ग. देखून आमी तें बरोशान वा भावार्थान घेतल्यार आनी आमकां सर्ग उक्तो जाला. आमी सर्गीची नागरिकां म्हणून आमी पातये जाय. सान पावल बरयता फिलिपिकारांच्या पत्रांत, वी आर सिटिझन्स ऑफ हेवन. आमी हांगाची न्हय, आमकां सर्ग उक्तो जाला. जेजूचें स्नान घेतना थंय सर्ग आकाश उक्तो जाल्ले बरी. देखून सगळ्या मनशाकुळाक आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आसा तिताचें पत्रा वचवर 2:11 सगळ्या मनशाकुळाक तारान हाडचे पासो देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या. जेजू थंय आमकां सर्ग उक्तो जाला. पवित्र स्नाना मुखांतर आमकां सर्ग उक्तो जाला. देखून आमी हांगाची न्हय, संवसाराची न्हय, संवसाराचे बरी आमी जियेल्यार जायना, आमी सर्गींची. आमकां सर्ग उक्तो जाला तो पयलो विशय. दुसरो पवित्र आत्मोय आमकां मेळ्ळा पवित्र स्नानान. आज जेजूच्या स्नाना वेळार आमी आयकलें दैहीक रुपार पारव्या रुपार तो पवित्र आत्मो देवून आयलो खंय. आमचें थंय तशें जालां. टायटस तिताचें पत्र आयज दुसरें वाचा पळया. 3रो आवस्वर 5वी आनी 6वी वळ थंयसर आमकां स्पश्ट आयकोंक मेळ्ळें आयच्या दुसऱ्या वाचपांत. ही सोडवून पुनर्जल्माच्या स्नाना मरिफात. पळया पवित्र स्नाना मरिफात. मागीर पवित्र आत्मो दिता त्या नव्या व्यक्तित्वा मरिफात ताणें आमकां फावो केली. सोडवून पुनर्जल्माच्या स्नाना मरिफात पवित्र आत्मो दिता त्या नव्या व्यक्तित्वा मरिफात ताणें फावो केली. 6वी वळ हो पवित्र आत्मो आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ता मुखार ताणें आमचेर दादोशी मापान धाडला. तुमी जाणात की CCC कॅटेकिझम ऑफ द कॅथोलिक चर्च पवित्र सभेची दोतोन शिकयता 1280 नंबर 1280 पवित्र स्नान एकल्याच्या आत्म्या वयर पुसून काडूंक जायना तसलो गुर्त करता. पुसून काडूंक जायना तसली मोर घाल्या. पवित्र आत्म्याची मोर तुजे थंय आनी म्हजे थंय. आनी ही सोडवणीची कृपा आमकां लाभल्या. जेजू थंय कितें जालें तें आमचें थंय जालां पवित्र स्नानान. तिसरें आतां आकाशांत हांव एक ताळो आयकलो. ताळो आमी वाचलें आयच्या वांजलान. हो म्हजो मोगाचो पूत तो म्हाका चड मानवला. आनी आमी पवित्र स्नाना मुखांत वी हॅव बिकम चिल्ड्रन ऑफ गॉड. आमी देवाचीं भुरगीं एडॉप्टेड म्हणटा. आमी दत्त भुरगीं जाल्या देवाचीं. देखून मोगाळ भगवान बरी कृपा आमकां लाभला. हें प्रत्येक देणें आमकां लाभलां पवित्र स्नानान. तो त्रिएक देव पवित्र स्नानान जर आसा वी हॅव बिकम वी आर. आमी म्हणचें हांवें केदाळे म्हणचें पवित्र स्नान इज ग्रेटर. थोडीं जाणां अनॉयंटींग म्हणटात. प्रतिरेंद अनॉयंटींग जायचें आनी घालें अनॉयंटींग जायचें म्हणून धांवतात. अनॉयंटींगच्या चड आज तुका आनी म्हाका ही कृपा लाभल्या. बॅप्टिझम इज ग्रेटर दॅन अनॉयंटींग. पवित्र स्नान आमी अनॉयंटींग जावचें चड ती कृपा निजाकी वर्ती म्हणयत. कित्याक बावतिजमांत यू आर इमर्स्ड इन द पर्सन ऑफ फादर सन अँड होली स्पिरीट. म्हळ्यार पवित्र स्नान आमकां देवा थंय एक जालाय. पवित्र त्रिंदा थंय बाप पूत आनी पवित्र आत्म्या थंय. आनी ही कृपा हें देणें सर्ग उक्तो जालो. पवित्र आत्मो देवलो. बापाचो ताळो आयकलो. आमी देवाचीं भुरगीं. पूण निमाणें आखीर करचे पयलें आमी आज पवित्र स्नाना विशयांत नियाळ आसा.
इल्लें इल्लें सड्ड जायना जालो वेळ जालो पूण जेजूच्या स्नान कित्याक ताणें घेतलें आनी आमच्या स्नानान कितें जालां तें आमी नियाळ्ळें निमाणें हांव आज उल्लेख करतां और वर्द मेळटनास हांव न्ही थंयसर बसून आयकून आसलो बिस्प घालें सांगता की म्हणून इतल्या पुरबायन तो शिकयता आमचो बिस्प ती सतां भावार्थाची सतां बरो शर्माव ताणें दिलो 5 संगती पूण बिस्पान शर्माव दिलो आनी एकलो आमचो पाद्रा एसपीडी हे दोग जाण ह्या जाक वर्द मेळ्ळ्या आपणें ल्हानशें फंक्शन तें एकलो उलयतना एकल्यान निमाणें ताच्या त्या भाशणांत निमाणें ताणें सांगलें एक ह्या दोगी जाणां ह्या जाकांक नोवेस ताणें तांकां शिकयल्लें तो म्हणलो आज तुमकां वर्तें देणें मेळ्ळां ह्या जागपणाचें पूण उडास वर ह्या आधुनीक संवसारांत हें देणें जियोवचें सुलाभ ना हें देणें तुमी होगडावंक नजो ह्या जागपणाचें देणें होगडावंक नजो तशेंच आज आमी म्हणयेत पवित्र स्नानाची कृपा आमी होगडायनाय ह्या संवसारांत कशेंय जियेल्यार आमी जायना देखून ही कृपा वर्तें देणें देवान दिल्लें त्या खातीर जेजूक दान ताणेंय पवित्र स्नान घेवचें पडलें आमचे खातीर तुजे खातीर म्हजे खातीर सो सक्रामेंत घडलो आनी आमकां पवित्र केली देखून आमी पवित्र स्नानाची कृपा होगडायनाय देखून एक क्रिस्तांव जावन जियोवचें भोव गरज आमी कशेंय जियेल्यार जायना आमी क्रिस्तांव म्हणून आमी सांगिचें म्हणना बट जियोवचें तूं एक क्रिस्तांव हांव एक क्रिस्तांव पवित्र स्नान आनी कृपा आमकां मेळ्ळ्या हें देणें देवाचें आनी आमी जोडिल्लीं न्ही धर्माचें ताच्या काकुळटीन आमकां मेळ्ळां देखून आमी तशें जियेवया एक घडी आमच्या दोळ्यां आमी दंबया आज सेवाक अर्घां दिवया पवित्र स्नाना खातीर ह्या वर्त्या सक्रामेंता खातीर आनी हे सक्रामेंत ही देणें ही कृपा आमकां मेळ्ळेली ह्या कृपेंत आमी जियोवच्या सदांच दिसपड तें तसोच तुमी आमकां कृपा दिया आमेन उबी रावया आमी भावार्थाची उसारणी करया सतमंता देवाक सर्वपदरा बापा सर्गान विचार असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्यास्पताक आमचे सुमयाक तो पवित्रत्म्यावर गर्भीत संभवलो हांव कुवार मरेता सरमलो पॉन्स पिलतका ताणें कस सुसले ताका कुर्सा सुरलो तो मेलो आनी ताका केपिलो तो मेल्ले मदें देवलो तिसरे समेलनांतलो जिवांसलो सर्गार सुरलो सर पदवीदार देवाच्या उजव्या बसला थंय ताण जुव्यांनी मेल्ल्यांची मंच येतलो सतमंता पवित्रत्म्या कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भक्सुने कुडीचें जिवान पावन ससनाचें जिवीत आमेन एक घडी भर आमी मागया आज जेजूच्या स्नानाची परब आमी आचरण करतना सगळ्या पवित्र सभेचो खातीर आमी मागया बाब साहेब आमचे कार्दिनल बसपी आसाक धार्मीक भाव भयणी लायिकां पवित्र सभेन आमकां एक कुटुंब जावन सुमयान आसा केला विशेष कृपा आमकां दिल्या सक्रामेंत आमकां प्रतीक दिनान पवित्र स्नान आमकां आनी विविध सक्रामेंत आमकां आनी तशें आमी जियोंक सुमी आमकां जाय अशी कृपा दिवया संवसारांत आमचे मेसांव आमी हरी एकलांनी करच्याक सुमी तो आमकां कृपा दिव म्हणून आनी तशेंच सगळ्या संवसारा खातीर राष्ट्रां खातीर आमच्या देशा खातीर फुडाऱ्यां खातीर मागया आज कोरोना म्हणलें खरग आसा ओमिक्रॉन म्हणलें व्हायरस विसरून सबार जाणां कश्टांत आसात सबार राष्ट्र आमचो देश सगळ्यो सुमयाक समर्पण करया सुमी ताच्या कृपेन ताचे योजना प्रकार कुशे प्रकार आमकां चलोवन व्हरूं आमकां सुडका सुडवण दिव आशिर्वादीत करूं म्हणून सगळ्यो संवसार आनी विविध राष्ट्र आनी आमचें कुटुंबांतले एक तेसवां भाव भयणी कश्टतल्यांक पिडेंत आर्थीक संकश्टांत रिणांत वायटांत भावार्थांत आमचो बाळ जाणां पयस केल्लीं अस्कत निराश आनी दिदेस्पोर जाल्लीं कंगाल जाल्लीं आसात सुमेस्तां खातीर आमी मागया तांकां नवें रचन सुमी करूं नवी कृपा तांकां दिवं उर्बा तांकां दिवं भावार्थान तांकां तेर करूं सुडका सोडवून हरी एकल्यांक तांचे खातीर आमी मागता तांकां सुमी दिव म्हूण आमी मागया हांगासर आयिल्लीं ते सवां ह्या मंदिरांत सबार जाणांनी ते सवां धाडिल्लीं आसात जायत्यांनी आमचे कडेन मागणें विचारलां आमी मागता म्हण बसयलां दैवीक लोलयेर मंदिरा खातीर हांगासर अशी आसकां खातीर आमच्या भाव भयणी खातीर कुमोक आदार तशेंच काम सेवा आनी विविध तरांनी कुमोक करच्या शुभवार्थ प्रसार करच्या हरी एकल्यां खातीर आमी मागया
आमची कसली गरजोय ते सवा सुमयाक समर्पण करया. तो सुमी आमचे खातीर मनीस जावन आयलो, आमचे खातीर पवित्र स्नान ताणें घेतलें आनी आमकां नवी कृपा, नवो जल्म, नवी रचना ताणें केल्यान. सुमे सांग ताच्या बेसांवांनी तूं बरूं. हे मागणें हांव करतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. गीत नंबर C14 पानसंख्यो 100. भेटयता बापा उंडोवाय तुका, दयेन तूं घे काणीक आमची, तुका ती मानवोंदी. उंडोवायन हाडू तुझे मुखार येता, जेजू क्रिस्ताच्या मासा रक्ता बदल म्हणून मागता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पयसुवेच्या आदाराक सरस्फोल म्हणून घेवं. सर्गींच्या कनवळ्या बापा, तुज्या पुरबायच्या पुताक परगट केलाय त्या दिसा आमी तुका ओपून दिता. हांव ती देणी आनी मागणी मानून घे. मनशांची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडूंक ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार कुशी दाखयली आनी उपरांत कुर्सार आपल्या रक्ताच्या स्नानान ती कुशी पाळली. आतां ही तुज्या भुरग्यांची बेटोवणी बदलून ताचो कुर्साचो यज्ञ जावं दी आनी तातूंत आमची पातकां धुवन वचों दी. आमच्या सुडवंदरा जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोरा आमच्या देवा दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जोर्दान न्हंयत विचित्र कुणांनी पवित्र स्नानाचे तुजे नवें देणे तुवें परगट केलें. मनीस जाल्लो तुजो शब्द आमचे मदें खरोच हजर आसा म्हणून आमी सत्मानूंक सर्गार्थावन तुजो ताळो आयकूंक दिलोय. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देवलो आनी जेजू तुजो सेवाक म्हूण ताणें दाखयलें. आनी दुर्बळांक सोडवणेची बरी खबर दिवंक आनंदाच्या तेलान माकून ताणें ताका अभिषेक्त केलो. देखून आतां सर्गींच्या देवदूतांचें गायन संतोषान आमी प्रितुमेर गाजयता आनी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या स्मया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदें दितावन समते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक आशा परजा तूं समयत आसाय. देखून बापा, कलतेपणी आमी मागणें करता. हांव तुका बेटवूंक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या स्मया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साजना पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी मेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची.
तेसपरी चवान जातस आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकुंचें बगसाने मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बावडता सो गुड परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बाबा आमचे सोडवणे बसो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणासो ताच्या नंबरीत पुनर्जीवनपणासो आनी सर्गा सोडण्यासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजांनी जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पुसाय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मे. तुका भेटिल्ले सचनीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाची माई भगिवन आमकां मिरीच्या तिसऱ्या पती जुजाच्या तुझ्या भगिवन धर्मदतांच्या आनी वैभव रक्त सक्सांच्या भगिवन आर्नॉल्ड जॉन्सन आनी जुजे फर्नांड मेर्सोच्या आनी सुमेश भक्त संगाता तुवें विसरून काडलेल्या दैजांत आमकां वांटो मेळ्ळो तांच्या विनयाचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पिटर आमच्या गोळी बापाच्या सांगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांयन केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजें तें एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टागतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सोमेस्तांक माय पासान तुज्या राजान घे थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशीं सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. पवित्र स्नान मुखांतर मेळिल्ली कृपा ती सोडवण्याची ती गळसून आमी जियोंक जें कितें आमकां देवातान कृपेतान पयस करता सोमितांतली आमकां निवारूं सुडका दिव म्हणून आमकां समर्पण कर. जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परास सोर वायटांतली आमकां निवार. तायकून ह्या जिवितांत सुवस्काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरो शांत रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय पिडेशिडेंतली आमकां गूण कर. सैतनाच्या दुस्मनाच्या पासांतली कुतंत्रांतली आमकां निवार. कोरोना म्हणल्या खरगांतली आमकां राग सांबाळ आनी निवार सुम्या
आनी सोराकांत आकला सांतली आमकां वाटय कितें आरस वडकी पदवी आनी महिमा जेससनाच्यास सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दनबतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमान तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तुमची येतान रजवड चलयता ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करता आमची काकूत देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करता आमची काकूत देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करता आमकां शांती दे पावनो पळयास तुमी जेजू क्रिस्त आमचे खातीर पवित्र स्नान ताणें घेतलें पवित्र सक्रामेंत आमकां घडून रसून दिलो आनी आमकां देवाचीं भुरगीं केलीं देवाची शेळी संवसाराचें आनी आमचें पाप करता ती हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी सुमया तुवें तुमचें म्हाका फावना म्हाका भलायकी मेळटली गीत नंबर D56 500 117 पेज नंबर 171 सोमिया जेजू स्वागत तुका दुर्बोळ्या काळजान म्हज्या रक्ता मासान तुज्या म्हाका दादोस कर तूं जेजू म्हज्या अतरेगाच्या कुमगाराचे मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत बोपोय सक्रामेंतांत खरो सदर आसाय म्हण हांव पातयेता खरो सजर आसाय म्हणून पतिता हांव सर वस्तूं प्रास सरस तुमप्रास तुजो चड मोग करता तूं चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन आत्मरितीन म्हज्या काळजान तूं ये ह्या काळजान तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयेवन काळजां आसाय म्हूण पती हांव तुका वेंगून धरता तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता संपूर्ण एकवटी जाता जेजू तुजे तावन जेजू तुजें जावन केदींकच हांवें केदींक हांवें वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळो सजाव म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थुया कनवळ्या बापा तुज्या भुरग्यांच्या जेवणान वांटो घेतल्या उपरांत खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता आमी तुजी खरीं भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें जिवीत खुरपेचें आनी मोगाचें जावं दी हे देणे आमकां फावो कर तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार सोम्या आमी वेता की तुजी गाता उपकारांक सर तुज्या अर्गां दिता वाटेन तुजे सोलो मोगान तुज्या रावो संदेश तुजो गाजो आदर मागता